बीन जॉयन जाला आनी तो इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करता. सो तुमी कशें रिस्पोंड करता तेंकां? तेंच्या वांगडा रावतले ह्या फावटी? हय हय, आमी तेंच्या वांगडा. म्हाजे पयली सुद्दां आमचो सपोर्ट तेकाच आसा. निळकंड काँग्रेस सोडून बीजेपीन कॉन्टेस्ट करपाचो आसा आनी सो तो कॅम्पेनिंग चालू आसा. सो तुमी कशें पळयता, रिस्पोंड कसो आसा तेका? म्हजें नांव अर्जून कासकर म्हणून, हांव व्हीपी मेंबर हांगासरलो, पिर्णा पंचायत मेंबर. आतां कितें आसा, निळकंड हाणकर जो आसा तो काँग्रेस सोडून बीजेपीन गेलो. एका कांय कारण आसलें, तेजो वैयक्तीक सर्स असो म्हाका तरी कांय दिसलो ना. कितें आसा, मतदारसंघाचो रिप्रेजेंट करता मतदारसंघाक, थंयसून मागीर एक लोकांचो प्रेशर आसता की बाबा कामां जायना, कितें जायना, तेन्ना फुडें कशें गेलें. तेन्ना आमी तेका रिक्वेस्ट केलें, भाई तूं असो रावला पळय, तितून आमचे व्हडलेशीं कामां जावचीं ना, लोक मातशे बेजार जातले. आनी सद्या बीजेपी पार्टी सत्तेर आसल्या कारणान लोकांचो प्रतिसादूय बरो आसा अशें आमकां दिसून येयलें. आनी अल्पमतान आसून सुद्दां जेन्ना सरकार केलें, फक्त एक लोकांचे बऱ्याक लागून आनी सगळें सिच्युएशन बी बरें हाताळ्ळें तेंच्यांनी, त्या बद्दल प्रश्न ना. आनी सेंट्रला पळय बीजेपीचें सरकार आसल्या कारणान बरीचशीं कामां मातशीं फास्ट जाता. फंडय म्हाका दिसता काँग्रेसच्या टायमार जो फंड येवंक नासलो इतलीं वर्सां, तो ह्या 10 वर्सांच्या काळांत बरोचसो फंड बी हांगासर जाल्लो आसा. व्हडले व्हडले हायवे सगळे जाले आनी कसले कसले प्रोजेक्ट, फॉरेन्सीक लॅब फॉरेन्सीक इन्स्टिट्यूट सारकिले जे गोंयांत मेळपाक मुश्कील आसले. ताका लागून आमच्या कार्यकर्त्यांचो प्रेशर आसलो की डेवलॉपमेंट वर्क्स बी कितें पळय आसा तें जर स्पिडीन जावंक जाय आनी बरें सुरळीत जावंक जाय जाल्यार तूं बीजेपीन प्रवेश कर. हेच्या फुडसून ताजो स्वताचो स्वार्थ असो कांय नासलो. ताणें बीजेपीन प्रवेश केलो फक्त मतदारसंघांतल्या लोकांक लागून. हांव डोर टू डोर कॅम्पेन 3 दीस जाले. लोकांचो रिस्पोन्स भारतीय जनता पार्टी बरे प्रकारे आसा आनी उत्सुकतान जे गेल्या उपरांत घरान बरें स्वागत करता. आनी जे 1-2 दीस पयली घटना घडली तो आरजीचो कार्यकर्तो आसा आनी तेंच्यांनी ते मुद्दम करून डिफेम करपाक खंय तरी एक नेगेटीव्ह मेसेज दिवपा खातीर मुद्दम करून व्हायरस केल्लो. पूण लोकांचो थ्री मतदारसंघांत जे बीजेपी कार्यकर्ते आसा हे सगळे कडेन भोंवतात आनी बऱ्या पैकी उत्साह बऱ्या पैकी संघटना आसा आनी 100% जास्तीत जास्त मार्जिनान हो सीट निवडून हाडटले. तो पयल्या टर्मा हांव जेन्ना आमदार आसलें हांवें लँड एक्विजिशन सगळें केल्लें, प्रोपोजल रस्त्याचें बायपास चालू आसलें आनी आतां तें आमचें जेन्ना बायपास ओपन केलो, आमचो कोलवाळ टू बांबोळे रस्तो ओपन केला, ते दिसा सेंटराचे मिनिस्टर नितीन गडकरी येयला तेन्ना तो बायपास फ्रॉम मुळगांव टू शिरसय तो सँक्शन केल्लो. सो आतां हें जालें की रोकडेच ते स्टार्ट करता टेंडर प्रोसेस. इतकं ते कितें ते रेल्वेच्या ब्रिजा खातीर? ना ना, ताज्या खातीर कांय ना. तो ऑलरेडी लँड एक्विजिशन केल्लें आसा. तें कितें आसलें की कोविडा खातीर बीन फाटी फुडें जाल्लें. सो गेल्या टर्मांक जावंक ना. आतां आमी तें परत फॉलोअप करून ऑलरेडी हें केल्लां. टेंडर कॉस्ट बीन कितें ना तें कांय अजून ना. तेणी तें सँक्शन केलां, फंड अप्रूव हें केलां. किरण कांदोळकर फॅमिली सी आतां आमदार जो आसा किरण कांदोळकर हेणेन हो मतदारसंघ सोडून आयडण्यान वयता हें दाखोवन दिता की ह्या मतदारसंघान आपली पकड आसा आनी फॅमिली राज करूंक सोदता. आनी हांवें एक पयर म्हाका 2 दीस पयलीं रेवोडचो एक भुरगो सांगतालो की फुडें चेड्याक सरपंची रेवोडचो करूंक सोदता. सो ही सगळे कुटुंब कोण सरपंच बायल MLA तोय MLA म्हणजे अशें धरलां की ह्या मतदारसंघान आनी लोकूच ना आनी ह्या मतदारसंघाच्या लोकांक तेणें ग्रांटेड घेतल्या की आपल्या भुरग्यांक बायलेक सगळ्यांक हाडून हांगा बसतान बसोवपाचें. हें वोटिंगाच्या हितून योग्य तो दिशा लोक दाखयतले आनी नकारात्मक 100% करतले. आपूण हांगा कॉन्टेस्ट करतलो, सो हे सगळे कॉन्टेस्ट करता आसतना तुका कितें इम्पॅक्ट जातलो? सी म्हाका हे सगळ्या जे उमेदवार आसा सगळ्यो पार्टी आसा कसलोच इम्पॅक्ट ना. हांवें कितलीशींच वर्सां ह्या मतदारसंघान म्हजो टच दवरलेलो आसा, काम केल्लें आसा. सादारणशी 30 वर्सां जालीं हांव वावुरतां. 2 आमदार जाली, तिसरे फावट आतां परत. तेन्ना कसलोच दुबाव ना की हो सीट जिखपाक. म्हजें स्वताचें लोकां कडेन संपर्क आसा आनी पार्टीचें आसल्या कारणान
आनी स्ट्रांग जातले बरे पैकी मार्जीन गावतली आनी हे चार पांच जे पार्टी आसा तेचो कसलोच तेजेर परिणाम जावचो ना.